Ponda town and surrounding villages are hit by the nagging nuisance of dust pollution on the daily basis. Locals have demanded that the PWD and electricity department clear the unwanted mud and other material dumped by the roadside, which is not required and posing risk to school students. The road digging has been done for various development works including underground power cabling. Social worker Virat Sapre and Rocky Diaz on Tuesday complained to various authorities about dust pollution due to heaps of mud dumped by the roadside. But so far no action has been forthcoming from the authorities, Sapre said. There is one school, but there is no signboard. Mud has been dumped by the roadside causing dust pollution after movement of vehicles causing hardship to commuters. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. डिपार्टमेंट अंडरग्राउंड केबल घालतना तेणी हो रस्तो फोडलेलो रस्तो फोडला आनी कितले दीस असोच शाणलेलो आनी आमी फॉलोअप करीत आसले जावं प्रॉपर बॅरिकेडेशन नासलें जावं ताका सायनबोर्ड आसले ताका रिफ्लेक्टर नासलें डस्ट पोल्युशन जातालें हितून आमी फॉलोअप करीत आसलेले आनी आमी पाशेसूय काडून रावले क्रिसमसा पयलीं तेणी जी एक्सेस मड आसलेली ती थोडी काडल्यान एकोमोडेट एक कडेन दवरलेली स्टोर करून थोडीशी चिकट नासला तितल्या स्टेजा काडलेली त्या उपरांत परतून उदक मारला लायलें आनी मागीर रोड सोलिंग जालो PWDन केल्लो आतां आमचो सांगपाचो म्हणल्यार आयज प्रॉब्लेम जाला हो डस्टाचो आनी एक्सेस माड आहा ती हिंगा स्टोर करून दवरलो आहा ती काडची म्हणून आमची मागणी आसलेली आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरा कडेन उलयल्ले जी कडेन ते आमकां प्रॉमीस करताले आमी येता उदीक मारता काडटा अशें करून आमी दीस काडले जाय ते पूण आमी जायना चडसो लोक हिंगा शिका हांवूय शिका सगळें डस्ट पोल्युशन जाल्ले कारणान आनी आयच्या दिसा आमी तांकां दाखयल्लें डस्ट म्हणनाका म्हणून तुमी पळय आतां पळय सगळ्याकूच त्रास जाता डस्ट कितलो आहा हो एक्चुली कॉन्ट्रॅक्टरान काडूंक जाय आसलो एवरी डे एट द एंड ऑफ द डे तें तेणी करूं ना कित्याक थोडोसो कॉस्ट तांकां सेव करूंक जाय एडिशनल तेणी मॅनपावर कांय घायलो ना हूंय आनी तांकां हे जे ऑथॉरिटीज आहात ते बी विचारना म्हणून जाता कितें तें कमिशनान तांकां बुडयलेलें आहा कमिशन खाता म्हणून ते तांकां बारीक बारीक कामां आहाय ती करूंक घेयना ते आमी अननेसेसरी हांगा सफर जाता सो आमची मागणी आहा जो रस्तो तुमी फोडला तो बरोबर रेनस्टेट करचो आनी करतना जे डस्ट आहा पळय सगळे मातयेचे राशी आहाय आनी हो सगळो डस्ट आहा सो तुमी क्लियर करचो तो काडचो डस्ट आनी रस्तो बरोबर आसलो तसो रस्तो आमकां दिवचो आतां हिंगा इतली शॉपां आहाय हिंगा वयल्यान स्कूल आहा दुकानां आहाय फार्मासी आहा रेजिडेन्शियल एरिया आहा घरां रावता हिंगा सो आमकां खूब त्रास जाता सो जाता तितले बेगीन तुमी क्लियर करचें म्हणून आयज आमी डिपार्टमेंटा कडेन मागलां रोड्साचो येवन गेलो आहा आनीक कावन्सिलर रितेशूय हे वटेन पास जातालो ताका आमी थंय थांबयनूय बीन सांगलेलें आहा सो डिपार्टमेंटान 2 दीस दी म्हणल्यार हें सगळें क्लियर करून दिता म्हण सांगलें